पत्रकार भावांचे स्वागत करता आणि आजच्या ह्या प्रेस घेवपाचो उद्देश कालच्याच एका मिडियान प्रसिद्ध जाला की आमचो मडकय मतदारसंघाचो आमदार आणि भारतीय जनता पार्टी सातारांतलो वीज मंत्री हो असो आरोप करता की भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी काम केलें हो ताजो जो आरोप जो आसा ताजो आमी पयलीं निशेध करता। कारण जे कॅल्क्युलेशन जे मतदान जे जालां आतां लोकसभेचे तातूंत भारतीय जनता पार्टीक 14,722 मतां पडल्यात। ताजे पयलींचे जे लोकसभेचे इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना मोगो पक्षाची भारतीय जनता पार्टी कडेन युती नाशिल्ली आनी भारतीय जनता पार्टीक तेन्ना 10,681 मतां पडिल्लीं आनी काँग्रेसीक 9,448 म्हणजे 1,233 मतांची आघाडी आशिल्ली। जेन्ना आतां ही युती आसा मोगो पक्षाची भारतीय जनता पार्टी कडेन युती आसा तो सरकारान मंत्री आसा आनी तो अशा पद्दतीचे जे उलोवप करता हे एकदम चुकीचें आसा। कारण आमकां म्हायती आसा मडकय मतदारसंघा परतेंच न्ही तर आख्ख्या जावं मडगांव केप्यां सांग्यार सगळ्या मतदारसंघांनी मुख्यमंत्री किंवा आमचो अध्यक्ष प्रत्यक्षान भोवल्या मिटिंगो घेतल्या त्या मतदारसंघातले आमदार किंवा मंत्री हांचे कार्यकर्ते मोठ्या प्रमाणात रात दीस वावुरल्या आनी हो असो कसो आमचे आरोप करूंक शकता। ताका लागून आमची मागणी आसा भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांची आनी आमी मडकय मतदारसंघाच्या कार्यकर्त्यांची की हे मनशाक मंत्रीपदा वयल्यान तात्काळ काडचो। कारण जो आमचो 2022 विधानसभेचे मतमोजणी पळयत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक 4,000 मतां पडिल्लीं आनी मोगो पक्षाक 3,963 मतां पडिल्लीं 13,963 मतां पडिल्लीं तर टोटल 17,963 मतां ही पडिल्लीं जाल्यार हे कित्याक कमी जाली आनी ती कमी जाली ताचे खापर आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचेर मारलें वता ही चुकीची गोष्ट आसा। सो आमचो मडकय मतदारसंघ कार्यकर्त्यांचो असो आमच्या मुख्यमंत्र्याक आमी सांगूंक सोदता की हाजेर जाता तितले बेगीन तुवें कारवाय करची।